नमस्कार. दक्षिण गोंय जिल्लो वार्तापत्र हातून आज तुमकां मुरगांव तालुक्याचे वार्तापत्र वाचून दाखयता. बरोवपी आनी वाचपी संतोष कुर्जुळेकर. सबंद गोंयभर गाजत आशिल्ल्या सांकवाळच्या भुतानी मेगा प्रकल्पा संबंदान आजून मेरेन सरकारी पावंड्यार कसलेच तरेचो निर्णय जावंक नाशिल्ल्यान ह्या विशयाक आतां वेगळेंच वळण मेळपाक लागलां. सांकवाळ पंचायतीचो आदलो सरपंच प्रेमानंद नायक हाणें आमरण उपोशणाक सुरवात केल्ल्यान गोंय सरकार तशेंच थळाव्या पंचायती मुखार व्हडलो प्रश्न उप्रासला. भुतानी वेवस्थापनान मुरगांव येवजण आनी उदरगत प्राधिकरणाक तशेंच थळाव्या पंचायतीक आपणा कडेन जे कितें पुरावे आसात आनी ना ताची म्हायती पयलींच दिल्ली आसा, पण त्या उपरांत सरकारा कडल्यान कसलीच कारवाय जायना तें पळोवन निमणें आदलो सरपंच नायक हाणें उपोशणाक बसपाचो निर्णय घेतलो. ताणें हें उपोशण फाटीं घेवचें म्हूण दक्षिण गोंयचो खासदार कॅप्टन विरियातो फेर्नांडीस, थळावो आमदार आतोन वाज, आमदार वेन्झी विएगास, क्रूज सिल्वा तशेंच विंगड राजकीय पक्षाचे फुडारी आनी आप वावुरप्या संस्थेच्या प्रतिनिधींनी प्रेमानंद नायकाची भेट घेवन उपोशण फाटीं घेवचें म्हणून विनंती केल्या. मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हाणें 2 दिसां भितर हो प्रश्न सुटावो करपाचें उतर दिलें, तरी नायक सद्या तरी तें आयकून घेवपाक तयार ना. वास्को शारा भितर जमनी पोंच्यान लायटीचे केबल घालपाचें काम सद्या नेटान सुरू आसा. शारांतल्या 3 मुखेल मार्गा पैकी एका मार्गाचें काम पयलींच पुराय जालां. दुसऱ्या मार्गाचें काम 2 दिसां पयलीं सुरू जालां. तिनूय मार्गाचें काम येता त्या पावसा पयलीं पुराय जातलें म्हणपाचो विश्वास थळावो आमदार दाजी साळकार हाणें उक्तायला. ही कामां जातकच पुराय वास्को मतदारसंघा भितर जमनी पोंच्यान केबल घालपाच्या कामाक सुरवात जातली. वीज खातें हाचेर सुमार 100 कोटी रुपया खर्च करपाचें आसा. स्वतंत्रपथ मार्गाक कुशीक केबल घालपाचें काम पुराय जाल्ल्यान शार उदरगत खात्या वरवीं त्या सुवातेर आतां 16 कोटी रुपया खर्च करून पेवर्स बसोवपाक फुडल्या कांय दिसां भितर सुरवात जातली. भायल्या राज्यांतल्यान गोंयच्या शिमे भितर येवन दर्यांतले नुस्तें मारपाचे प्रकार दिसान दीस वाडत आसा. ताचेर खंय तरी नियंत्रण दवरपाची मागणी गोंयचे पारंपारीक नुस्तेकार करीत आसतना भारतीय तटरक्षक दळाच्या अधिकाऱ्यांनी ह्या विशयाचेर आपणाले हात वयर केल्ल्यान पारंपारीक नुस्तें मारपी संघटनेन ताचो निशेध केला. खंयच्याय राज्यांतल्यान नुस्तेकार गोंयांत येवन नुस्तें मारपाक लागल्यार ताका सरकारी यंत्रणा आडोवपाक शकना म्हूण स्पश्ट करून भारतीय तटरक्षक दळान हातूंतल्यान पयस रावपाचो यत्न केला. गोंयच्या पारंपारीक नुस्तें मारपी संघटनेच्या म्हणण्या प्रमाणे दर्या देगे लागसार 300 हॉर्स पॉवर माखनां आशिल्ल्या ट्रॉलरांक नुस्तें मारपाक मेकळीक आसतना 700 हॉर्स पॉवराची माखनां आशिल्ल्या भायल्या राज्यांतले ट्रॉलर गोंयांत येवन नुस्तें मारून ते घेवन वचपाक लागले. संघटनेचे मुखेली ऑलांसियो सिमॉयस हाणें हें उलोवन दाखयलां. अशें जाल्ल्यान गोंयचो नुस्त्याचो धंदो पुराय तरेन बुडपाक लागपाक वेळ लागचो ना अशें ताणें मुखार म्हळां. जिल्लो पंचायत निधींतल्यान मुरगांव तालुक्यांतल्या पंचायतींनी आतां मेरेन जायतीं कामां हातांत घेवन ती पुराय केल्ल्याचें पंचायत मंत्री माविन गुदिन्हो हाणें हालींच जयरामनगर हांगा एका सरकारी कार्यावळीक हाजीर राविल्ले कडेन उलोवन दाखयलां. चिखले, सांकवाळ आनी बोकमाळो सारकिल्या पंचायती कडल्यान सरकारा कडेन गेल्ल्या प्रस्तावाक मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हाणें मान्यताय दिल्ल्यान ते वेळार पुराय जाल्ले आसा. व्हाळयो, भितरले रस्ते, खेळां मैदान, सुदारीत वीज पुरवण हांचोय हातूंत आस्पाव आसा. शेतकाऱ्या खातीर सरकारी पावंड्या वयल्यान ज्यो सुविधा मेळपाक जाय त्यो सुद्दां मेळोवन दिवपाचें काम आपणें केलां म्हणपाची म्हायती झेडपी वांगडी अनिता थोरात हाणें ह्या वेळार दिली. सांकवाळ पंचायतीचो सचिव ऑरविल वालीस हाणें एका आप वावुरप्या कडेन उलयतना रागाच्या भरान जातीवाचक शब्दाचो वापर केल्ल्यान तिडकिल्ल्या कुठ्ठाळे मतदारसंघांतल्या अनुसूचित जाती जमातीच्या वांगड्यांनी बसका घेवन ताचो खर उतरांनी निशेध केला. आमदार आतोन वाज हाणें आनी हेरांनी ताचेर कारवाय करपाची मागणी केल्या. जाल्यार उटा संघटनेन 2 दिसां भितर कारवाय जाली ना जाल्यार खर पावलां उबारपाची शिटकावणी दिल्या. सांकवाळच्या भुतानी प्रकल्पा वेल्यान आमरण उपोशणाक बशिल्ले आदले सरपंच प्रेमानंद नायक हाका तेंको दिवपाक सद्या राजकीय पक्षांचे फुडारी तशेंच आप वावुरपी आनी हेर नागरीक सांकवाळे पावपाक लागले. ह्या वेळार एका आप वावुरप्या कडेन उलयतना पंचायत सचिवान जातीवाचक शब्दाचो वापर केल्ल्यान तिडकिल्ल्या आप वावुरप्यान वेर्णा पुलिशेन ताच्या कागाळ करून कारवायेची मागणी केल्या. आमदार आतोन वाज हाणें ताची हेर सुवातेर बदली करून फुडली कारवाय करची म्हूण मागणी केल्या. उटाचे फुडारी प्रकाश वेळीप हाणें कारवाय करपाक 2 दिसांचो वेळ दिला, ना जाल्यार फुडले पावल उबारपाची शिटकावणी ताणें दिल्या. मुरगांव तालुका वार्तापत्रा खातीर
संतोष खोर्जुवेकर.